शुभ वर्तमान. जेजूच्या मनशावताराचो मिस्तेर गुंडायन नियाळूंक आमी पेसाडच्या ह्या काळार ह्या जेजूचें मनीस जाल्ल्या देवपुताच्या खऱ्या मुखामळाचें एक पिंतूर वा एक झळक आज आमचे समोर आसा. सुवार्तेन सांगलां तशें मनीस जाल्ल्या देवपुताचें तें मुखामळ संतोसाचें, तें दुखाचें न्हय. आज त्या मुखामळाच्या संतोसाचें कारणय सुवार्थ आमचे समोर दवरता. जेजू ल्हानांक, पातक्यांक, अस्कत्यांक, सांडून गेल्ल्यांक सोदून आयलो. तीं ताका मेळ्ळीं, ताचे सुवार्थेक मेळ्ळीं, ताचे मेळींत मेळ्ळीं, ताचीं पाटलावदारांय जालीं. जेजूचो जिणी बदलपाचो संदेश आयकल्ल्या सर्वांनी नवें जिवीत जडलें आनी हे नवे जिणयेचो संतोस जेजूचेंच मुखामळ परजळावंक पावलें. आज जेजून सांगिल्ली ओपार चुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याची ओपार म्हणच्या की संतोस भरीत जेजू गवळ्याची ओपार म्हळ्यार चड सारकें बसत. कित्याक जेजूची ओपार एक संतोसाची बरी खबर. जेजू गवळ्याच्या संतोसांत बापाची कुशी जारी जाल्ल्याची तृप्ती दिसून येता. कित्याक सर्गीचो बाप ल्हाना मदल्या कोणेय नाश जायना म्हूण आशेता. ल्हानांक सोदून वचून तांकां आपल्या दैवीक बक्षण्याच्या, मोगाच्या, हुस्क्याच्या, बिरमतीच्या आनी दयाळायाच्या खांदार घालून पाटी हाडलेलो गोवळी जेजूस जावंक पावलो. ह्या मुखांत्र बापाचीच खुशी जारी जाली. खऱ्या क्रिसमसाचो संभ्रम जेजू बऱ्या गवळ्याच्या खांदार जावंक जाय. आमच्या जायत्या राटावळींनी आनी सैमीक गजालींनी आमकां ल्हान करून सोडलां तर, हिंडातावन आनी सोमयातावन पयस व्हेलां तर, वैयक्तीक जिणी बदलपाचो संतोश भोगूंक हो ऐन वेळ. ल्हानांचें क्रिसमस जेजू गवळ्याच्या खांदार चलो. जेजू गवळ्याच्या मुखामळार आमचे जिणेद्वारी संतोश दिसूं. शुभ वर्तमान.